डे हा आणि नॅशनल फिशरीज डे आणि ह्या दिसा आमी ज्या प्रमाणात ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आहात तांकां संबोध दिवचें आमचे देशाचे प्रधान नरेंद्र मोदीजी हे सॅक्टर नुस्त्याचो मोठ्या प्रमाणात धंदो चांगले आहे त्या खातीर लोकांक नुस्तें मारी पर्यंत लोकांच्या घरांत पावो पर्यंत ती सोय ना म्हणजे सगळं इन्फ्रास्ट्रक्चर जेटी आसूं बोटी आसूं इन्फ्रास्ट्रक्चर गाडी आसूं हे सगळं आपल्या प्रायम मिनिस्टराच्या संपदा योजनेत ही योजना केल्ली आसा आयस फॅक्टरीच्या पडटा आयस बॉक्साच्या पडटा पूण जेन्ना सगळे सगळ्यान गोंय राज्याचे खुबश्यो स्किमी लोकां पर्यंत आमी दिता आनी आमच्या डिपार्टमेंट बऱ्यापैकी काम करता तेन्ना ह्या नॅशनल फिशरीज डेच्या निमित्तान पयलीच फावटी एक 800 ते 1000 लोकांक ऑल ओवर गोवा फिशरमॅन आमी पणजे आपयल्ले ह्या सॅक्टराक खंय तरी फाटीं उडोवंक जायना आनी हे करता आसतना तांकां जे दिसा दीस जे नुस्तें विकतात आपल्या गांवांत वाठारांत तांकां 10,000ची वस्तू ज्यो वस्तू पयली आहा तेमी तांकां वस्तू दाखोवप जेणे करून तांकां तेजो बरो आशय फायदो जावचो आनी धंदो करपाक आनी हें करपाक तांच्यांनी 900 रुपया भरप आनी तांकां 10,000 कीट दिवप तांकां ही गोंयाचे गोवा गव्हर्मेंटाच्या अंडर ती सबसिडी दिता आनी तेज्या बरोबर बाकीच्यो ज्यो स्किमी आहा ह्यो मुख्यमंत्र्यांनी डायरेक्ट डायरेक्शन दिलां की जे फिशरीज डिपार्टमेंटाचे लोक आहात जे एसोसिएट स्टेक होल्डर आहात नुस्तें मारपी आसूं विकपी आसूं तांकां जास्तीत जास्त मदत करून हो धंदो मोठ्या प्रमाणात जावचो आनी ह्या खातीर आमी 4 व्हिलर इन्सुलेटेड गाडयो दिता 3 व्हिलर रिक्षा दिता मोटरसायकल आनी तेज्या बरोबरूच जे गोंयांत 15 वर्सां स्थायीक जाल्ले आहा जेंचे कडेन कृशी कार्ड आहा जेंचे कडेन 15 सर्टिफिकेट आहा ह्याच लोकांक दिवप आनी ह्यान फुडें सांगल्या प्रमाणे जो नुस्तें विकतलो तांकां कार्डां दितले आमी आनी त्या कार्डान ना जाल्यार तांकां पुलिशेक ऑर्डर दितले की तेंच्यांनी नुस्तें विकप ना आनी त्या माध्यमान जे आमच्या तीन मतदारसंघान आयज आमी 31 दिल्या बाकीचे कडेन तेंचे कमिटी उरली आनी तेंचे उरली तशेंच सबंद गोंयांत जवळ जवळ आमी 1000 लोकांक असले वस्तू दितले हे जे किट्स आहा ते फक्त थिवी मतदार ऑलरेडी बाकीच्या मतदारसंघान ऑलरेडी आमी जेंचे अर्ज आहा तेंच्यांनी फॉर्म भरले तेंच्यांनी 900 रुपया भरला तांकां ऑलरेडी त्या त्या मतदारसंघाचे एरियेन आमचे सर्वे ऑफिसर प्रत्येक व्हिडिओ ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसान काम करता त्यांच्या माध्यमान त्या त्या जेटी जावं त्या त्या लोकांक हें ऑलरेडी पावलें हांकां आतां तुमी सांगलें कार्डां दितले म्हणून पूण काही लोक आतां ते मोटरसायकलीचेर विकता कितें ते आमकां बंद जातलें आनी कार्डां दितले ते बंद जातले आनी तेज्या बरोबर आमी कृशी कार्डूय दिता जेणे करून तांकां बँकेन डायरेक्ट लोन मेळटलें तांकां लोनाक विटनस कोण भायले कांय लोक येवन रस्त्यार एक नुस्तें विकता तेचेर जायते फावटी कंप्लेनी जाता पूण एक्शन जायना ऑलरेडी मुख्यमंत्र्यान ऑर्डर दिल्ली आहा आनी ऑलरेडी रस्त्यार लोन जे आहा तांकां ऑलरेडी काडलेले आहा ज्या जाग्यार खेड्या गांवांनी जाग्यार आसा ते हे उरतले जे पयलीं पासून विकतात ते आतां म्हापसा बाजारांत बीन खूब आहा भायले ते ऑटोमॅटिकली वयतले कारण चडशे आमचे कार्ड आहा पूण कांय गोश्टी आमचे मुख्यमंत्री तेसा उलयले की आमच्याच लोकांनी तांकां बसयले 15 वर्सां तेंच्या कार्डाय बीन दिली सो ताका कांय गोश्टी ज्यो चूक केल्या तेंच्यांनी स्वता म्हणून पूण आतां तशें जावचें ना दिनेश गांवकार तुमकां कीट दिल्या पळय कितलो फायदो जातलो कीट दिला पळय तुमकां नुस्तें विकपाचें ताचो कितलो फायदो जाता दिला तो बरो फायदो जातलो दिसता म्हाका कित्याक सगळे हे बीन आसता न्हू फळी बिळी आसा हे करपाक नुस्तें घालपाक बालदी दिल्ली आसा आनी आयदनां दिल्लीं आसा